बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. समयाचे नावी आमचो आधार, ताणें रचला सर्गानी संवसार. सर्वेस्परा आयक म्हजें मागणें आनी म्हजी बोब तुज्या मुखार पावोवन दी. सर्वेस्पर तुमचें सोवें आसो आनी तुमचें सोवें आसो. समया जेजू तूं खरोच पदवेदार, सत्यवंत, बळवंत, तुका साध्य म्हणलें कितेंच ना. कित्याक देवा बापाच्याच एकवटान तूं आसाय. संती सेम त्रिंदातीचो दुसरो जण तूं जावन आसाय. सर्गी संवसारी आनी पाताळी तुज्या नांवा शिवाय आमच्या सोडणे खातीर दुसरें खंयचेंच नांव दिल्लें ना. देखून तुज्या नांवाक हरी एक देमी बागवासय सर्गी संवसारी आनी पाताळी आनी हरी एक जिबेन परगटी जय. स्वामी हांव जेजू तूं जावन आसाय म्हणून स्वामी ही देवा बापाचीच खुशी जावन आसा. ही खुशी आमी स्विकार करता. तुवें आमकां विसरून काडलां. तुज्या नांवान आमकां सासणीक जिवीत मेळच्याक, आमच्या पातकांचे बक्षणे मेळच्याक आनी आमकां सोडवण मेळच्याक. स्वामी हांव जेजू तुजी ती सोडवण आमी स्विकार करता. आमच्या जिवितांत तुजी पदवी आनी तुजी महिमा तूं आमकां दाखय. आनी विशेश दिव्या वाणी लायव्ह ह्या मागण्याच्या कार्यक्रमांत आमी वांटेली जाता. सर विक्षकांचेर आशिर्वाद घाल. पिडेस्तांची पिडा गूण कर, कश्टतलांचे कश्ट हळू कर, दुखेस्तांची दुखां बसून काड. बरवसो सांडलेल्यांक नवो बरवसो फावो कर. वय स्वामी हांव जेजू हर एकल्यान ताच्या गरजा प्रमाणे तूं आशिर्वादीत कर. विशेश जावन तुजें तें खरा दाखवालें तें एकवटोन देवा बापा लागीं राजी जावन आमी हर एकल्यांनी सासणीक जिवीत जोडिशें कर. हें आमी मागता. स्वामी हांव जेजू तुज्या भोव पवित्र आनी सत्यवन नांवान तूं रास करताय. पवित्र आत्म्याच्या एकपटान देवा बापा तें सासणाच्या सासणाक आमेन आमेन आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तुमकां समेस्तांक एक बरो वर्तो महिमेचो आनी कृपेचो दीस हांव मागतां. ह्या दिव्या वाणी लायव्ह मागण्याच्या कार्यक्रमाक हांव तुमकां मानान घनान आनी मोगान हांव स्वागत करतां. तर आमी सांगाता मेळोन देवाचें उतर आमी नियाळ करया. तुमी निर्गमान बूक उक्तो केलो जाल्यार थंयसर 15व्या वस्वरांत 19व्या वळीर आमी अशें वाचता. बूक ऑफ एक्सोडस चॅप्टर 15 वर्स 19. फारोवाचे घोडे, तांचे रथ आनी घोडे सवार दर्या भितर सरले. तेन्ना सर्वेस्परान तांचेर दर्याचें उदक पाटी येशें केलें. पूण इस्रायल परजा दर्या मदें सुके धरणीर वयल्यान सोलोन आयली. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मोगाचनो जायतीं अजापां विजमीत आमच्या जिवितांत आमी अनुभव करता. अजापां पैकी भोव वर्तेक अजाप पवित्र पुस्तकांत थंयसर दाखल केल्लें जावन आसा. तांबड्या दर्यांतल्यान उतरोवचें. त्या उतरवणे विशांत, त्या पास्खा विशांत आमी जायतें वाचता, जायतें नियाळ करता. इस्रायल परजा देवाची परजा जावन आसली. इस्रायल, एल म्हळ्यार देव, इस्रा म्हळ्यार परजा, जनांग ह्या भुरगीं म्हणून अर्थ जाता. देवाचींच भुरगीं तीं, तरी तांच्या सुखी वरवीं इजिप्तांत गुलाम जावंक पावलीं. आमी थोडे फावटी आमच्या सुखी वरवीं, आमच्या पातकां वरवीं, आमच्या गुन्यांवा वरवीं आनी आमच्या अपराधां वरवीं आमी गुलाम जावंक पावता. वायट सवयांक आमी गुलाम जाता, रक्तमासाच्या वंदवण्याक आमी गुलाम जाता. थोडे फावटी देवसराक, सैतानाक आमी गुलाम जावन ह्या संवसारांत बंदडेचें जिवीत आमी जिवन आसता. इस्रायल परजा इजिप्ताच्या गुलामपणांतली सुटका जोडटा, तर आमी आमच्या जिवितांत पातकाच्या बंदड्यांतले, गुलामपणाच्या बंदड्यांतली सुटका जोडची गरज आसा. मोइसेच्या मुखेलपणा काल सर्वेस्पर देवान इस्रायल परजेक सुटका दिली. म्हणजे तांच्या जिवितांत व्हड एक अजाप विजमीत देवान केलें आनी ती संतोसलीं. आतां आमकां सुटका मेळ्ळ्या म्हणून भासायल्या गांवाच्या वाटेर ती वेता आसतना तांच्या फाटल्यान एकसणे म्हणजे एकस्परा फारोवान निर्धार घेतलो. आपल्या सैन्याक धाण इजिप्तांत भायर सरलेल्या इस्रायल परजेक पाटी इजिप्ताक हाड, तांकां गुलाम करून सुद्दां व्हरचें म्हणून. तितल्यार बसयल्ल्या गांवाच्या वाटेर आशिल्लो इस्रायल परजा, इस्रायल म्हळ्यार एकलो न्ही, दोग न्ही, तेग न्ही, लागभग 6 लाख लोक दादले आसले. 600,000 6 लाख लोक, 6 लाख लोक दादलेच आसले. स्त्रियो आनी एक 6 लाख म्हणजे 12 लाख. भुरगीं गंडी जावन त्या काळार भुरगीं चड आसलीं. तशें म्हळ्यार आनी एक 6 लाख तरी भुरगीं आसलीं. आनी जायतीं तांचीं कामागारां, कामाचे चेडे, कामाची चेडवां, तशेंच गुलाम स्त्रियो, गुलाम दादले सांगतास त्या गुलामाची भुरगीं. आनी अशें तीं भायर सर येता आसतना त्या गांवांत आसले परदेशी 12 जाण आनी ते इजिप्तकार सयत थोडे जाण
इस्रायल देवाक पातयतले तांचे सांगता भायर सर आयले देखून आमकां वाचूंक मेळटा 20 लाख लोक भायर सरलो मोर दॅन 20 lakhs people means 2 million people were on the way to the promised land. आतां त्या वाटेर ती आसता आसतना एकाच परा फारोवाचें सैन्य आनी थंय शिपाई गोड्यार बसून तांचे रथ घेवन सांगता सर तरांचे हात्यारां तांचे ते दोणू तांचे ते तीर तांचे ते भाले तांचे ते तालवारी तांचे ती मारेखार ती मरणाची अस्त्रां घेवन ते भायर सरल्यात. त्या सैन्याक पळोवन इस्रायल परसा भियान कांपली. पूण त्या वेळार देवान एक व्हड अजाप विजमीत केलें. मोइशेन सर्वेस्पर देवाच्या नांवान त्या तांबड्या दर्याचेर हात उबारता आसतना देवाच्या फर्मावणेक दर्यो सयत भियेलो खावजेलो आनी 2 वांटे जावन 2 भाग जावन 2 कुडके जावन तो विंगड जालो आनी मोदें सुकी धर्ण दिसली. खंडी जावन ती सुकी धर्ण एक केवल 2 फीट 4 फीट 10 फीट 20 फीट न्ही लगभग 20 लाख लोकांनी 2 मिलियन लोकांनी एक 3-4 वरां भितर उतरून वचोंक जायचे जाल्यार खंडी जावन 100 फिटाच्या की चड रुंद दर्यो विंगड जालो. आनी दर्यो विंगड जाल्यार धरणीचे दर्याच्या पोंदा आसची ती माती तळाची माती खंडी जावन थंयसर उबीर या केद या मोव माती उदका माती जावंक साध्य आसली. तसल्या उदकाच्या मातयेन पांय रोमोंक साध्य आसा पूण थंयसर घट्ट सुकी धर्ण तांकां मेळ्ळी आनी घडये भितर इस्रायल परसा उतरून गेली. तेवशेन पावलेंच देवान वारें वळाशें केलें. दर्यो परतून एक जालो. तितल्या भितर फारोवाचें सैन्य तांचे शिपाई ते रथ तांची सगळीं अस्त्रां घेवन दर्याच्या मोदेगांत पावलीं. ती सगळीं उदकांत बुडोवन ती नाश जालीं. केदें व्हडलें एक अजाप विजमीत म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी तुज्या जिवितांत व्हरतीं अजापां विजमितां तुवें अनुभव केल्याय गी म्हज्या जिवितांत हांवें जायतीं केल्यान कित्याक हांव डिवायन कॉल रिट्रीट सेंटरांत आसां. हर एका हप्त्यांत हांगासर लोक रेतरेक येता. हर एका शनवारा सकाळीं 9 वरां तावन दनपारां 3 वरां पर्यंत व्हडा संख्यान लोक हांगासर रेतरेक येता. आनी हांगासर रेतरेक आयिल्लो लोक म्हणटा तांच्या घरांनी या तांच्या देशांत तांच्या शहरांत खंयसर तीं आसात दैवीक उलो रेत्र मंदिराचें आराधन आनी मिसाचें बलिदान ऑनलायन युट्यूबाचेर तांच्या मोबायलाचेर या टॅबाचेर या टीव्हीचेर तीं पळोवन आसतना तांच्या कुटुंबांत तांच्या काजारी जिवितांत तांच्या वेपार वहिवाटांत तांच्या कामाच्या जाग्यार इन द टायम एट द प्लेस ऑफ द एम्प्लॉयमेंट आनी तांच्या संबंधान आनी कोणा खातीर तांणी मागलां तांच्या जिवितांत जायतीं अजापां विजमितां आनी आश्चर्यां तांणी अनुभव केल्यात. कित्याक देव आश्चर्यां विजमितां करता. पूण म्हाका न्हू केवल आश्चर्यां विस्मितां आमच्या जिवितांत जाल्यार पावना. आमी बदला जाय. आमी परिवर्तन जाय. आमी नवे जाय. केवल आमच्या जिवितांत अजापां विजमितां जाल्यार पावना. आमी परिवर्तन जायचें जाल्यार आमकां देवाची वळख मेळा जाय. आमकां समिया जेजूची वळख मेळा जाय आनी समिया जेजू थंय संपूर्ण तरान एक जाय. तेन्ना आमच्या जिवितांत आमकां परिवर्तन मेळटा. देखून दैवीक रेत्र मंदिरांत ह्या दिसांनी एक रेतेर जाली. ती रेतेर जावन आसली युकरिस्टीक स्पेशल रिट्रीट. त्या रेतेरीक सगळ्या संवसारांतावन विविध देशांतावन लोक हांगासर आयिल्लो. विविध शहरांतावन आयिल्लो. त्या लोकांक वितली बरी लागली ती रेतेर. कित्याक रेतेरींत सो विशय जावन आसा येवकरिस्त म्हळ्यार प्रमुख विशय जावन आसा. येवकरिस्त म्हळ्यार येवकरिस्टिया म्हळ्यार थँक्स गिवींग. हो एक ग्रीक शब्द येवकरिस्टिया म्हळ्यार थँक्स गिवींग. येवकरिस्त म्हळ्यार केवल जें कितें आमी इगर्जेंत 4 वंडी भितर थंयसर भेटयता तें मात्र येवकरिस्त न्हय. येवकरिस्त त्या इगर्जेच्या कोपेलाच्या मागण्या सालाच्या 4 वंडीच्या भायरी जें कितें आमी जियेता तातूंय येवकरिस्त आटापून आसा. हे एक वर्तें सत त्या रेतेरे वेळार मोगाच्यान परगट जालें. होय येवकरिस्ताचो नीज अर्थ जावन आसा देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवचें. समिया जेजून येवकरिस्त स्थापन करता आसतना भोव पवित्र येवकरिस्त स्थापन करता आसतना ताणें जिविताच्या अक्रेक देवाक अर्घ आनी होगलाप दिली. आमच्या जिविता खातीर आमी देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवचें. आमच्या जिवितांत जें कितें आसा आमी जो विस्वास घेता सोडता मात आमकां आसा ते जाणवाय समजणी गिन्यान ताचे पासून देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवचें. आमकां आसा तें काळीज आमच्या काळजांत आसा तो मोग आनी सर भोगणां ताचे पासून देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवचें. आमचे संबंद आमचें कुटुंब आमचें आस्त आनी आमचें बदीक आमची ग्रेस्काय आमचें शिकप आमची देणी तालेंतां हर एक देवाचें आशिर्वाद ते आमी जाणा जावन ते आमी वळखून घेवन देवाक अर्घ आनी होगलाप दितना येवकरिस्त आमच्या जिवितांत प्रारंभ जाता. देवा थंय आमी एकवटता. देवा थंय एकवटलेले आमी देवा थंय संपूर्ण तरान एक जावच्याक आमी म्हणटा इंग्लिशांत कम्युनियन. ताका आमी कोंकणीन म्हणटा कॉम्युन.
या एकवट कुमगार सोमिया थंय एकवटचें तो जावन आसा खरी दाखवाल आमी जावन आसा ताचे फाटे ताचे थंय आमी एकवटता आसतना आमचे थंय आसली पातकां आमच्या पातकाची शिक्षा आमच्या जिवितांत असले शिराप आमचे खोटेपण आमची नालिसाय सगळी सोमिया जेजू ख्रिस्त थंय व्हळता ताच्या कुर्साच्या मरणांत आमकां संपूर्ण बक्षणें मेळटा आनी ताचे तावन जिविताची कृपा बरी जिणी जियोंक देवाक महिमा दिवची जिणी जियोंक देवाच्या उतरा प्रमाणे जियोंक आमकां कृपा ताचे तावन मेळटा आनी आमी फळां बरी जाता थंयसर येवकरिस्त प्रारंभ जाता आनी तिसरें जावन आसा सोमिया जेजून केल्लो तो त्याग सॅक्रिफीस कुर्सार ताणें ताची कूड मोडली आनी कुर्सार ताचें रगत ताणें व्हरयलें पूण आदल्या दिसा थंयसर लितुर्जीक तरान सांकेतीक तरान तो उंडो घेता आनी म्हणटा घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड उंडो मोडटा आसतना तो जावन आसा गुर्तू कुर्सार ताणें ताची कूड मोडली आनी तो दाका रोस आपल्या शिसांक दिता आसतना ताणें म्हळें घेयात आनी पियेयात हें म्हजें रगत तुमच्या पासत आनी सगळ्या मनशांच्या सोडवणे पासत तें वारवतलें तें व्हाळटलें आनी कुर्सार जेजूचें रगत व्हाळ्ळें अखरे तें रगत सयत व्हाळ्ळें अशें सोमिया जेजूचो त्याग आनी सॅक्रिफीस आमी आमच्या जिवितांत जियेल्ल्या वेळार हांव आनी तूं न्हय आमच्याच खातीर आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यां खातीर घोवान बायले खातीर जियेल्ल्या पासत वेळार बायलेन घोवा खातीर जियेल्ल्या वेळार घोवा बायलांनी आपल्या भुरग्यां खातीर जियेल्ल्या वेळार व्हडांनी आपल्या घरांत असल्या प्रायवंतां पासत ल्हान भुरग्यां पासत आनी विशेशजन कुटुंबांत कोणी अस्कत आसात सारकी वाडवळणांतलीं आसात तांच्या पासत जियेल्ल्या वेळार आनी सांगाता मेळोन समुदायांत वाड्यांत फिरगजेंत पवीस सभेंत दियेसीसींत एकवटान जियेल्ल्या वेळार आनी मातनी समाजेन सयत बरीं कामां करचे खातीर व्हरतो त्याग सॅक्रिफीस केल्ल्या वेळार येवकरिस्त आमच्या जिविताचो प्रमुख वांटो जाता जशें पाप साहेब आमकां सांगता येवकरिस्ट इज द सोर्स अँड समीट ऑफ आवर लायफ आमच्या जिविताचो प्रारंभस आरंभस मूळस जरस येवकरिस्त आनी आमचे जिविताचो शेवटच येवकरिस्त हालेलुया हो जान्ना अशें आमी मोगाच्या न्हू जिवितांत वर्ते आज आपण विजमिता अनुभव करचे म्हळ्यार आमचें जिवीत संपूर्ण तरान बदलचें देखून केवळ आज आपण विजमित आमच्या जिवितांत जाल्यार पावना आमचें जिवीत बदलाचें देखून आतां आमी मुंदरसून थंयसर वाचया निर्गमान बुकांत 15व्या वसरांत थंयसर 20व्या बळीर एक्सोडस चॅप्टर 15 वर्स 20 तवळ मिरयामान आरोनाच्या भयणीन हातांत एक घुमाट घेतलें आनी तिचे फाटल्यान हेर स्त्रियोय हातांत घुमटां घेवन आयल्यो आनी संतोशान त्यो नाचल्यो मिरयामान तांकां हो श्लोक गायलो सर्वेस्पराक किर्तन गाया कित्याक महिमेवंत ताचें जैत घोड्यांक आनी घोड्या सावारांक उडयल्यांत ताणें दर्यांत प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आमी पास्कांच्या वेळार वय हें गीत आमी गायता सर्वेस्पराक किर्तन गाया कित्याक महिमेवंताचें नांव घोड्यांक आनी घोड्या सावारांक ताणें उडयल्यांत दर्यांत आतां आमच्या जिवितांत अजापां विजमितां जाल्यार मात पावना आमचें जिवीत बदलासी इस्रायल वर्सांनी व्हडलें अजाप विजमीत तांणी अनुभव केलें पूण तांचें जिवीत बदलो ना देखून सर्वेस्पर देवान तांकां आरण्यांत व्हेलीं थंय तावन इजिप्तांत तावन तांबडो दर्या उतरल्या उपरांत सीदा बडगांव व्हेलें जाल्यार एक सड्ड म्हळ्यार एका वर्सा भितर या 2-3 वर्सां भितर इस्रायल परजा बसयल्या गांवाक त्या कानान देशाक इस्रायल देशाक वचून पावती आसली पूण सर्वेस्पर देवान कितें केलें निर्गमान बूक 15वा वसर 22वी वळ आमी वाचता एक्सोडस 15:22 मोइजेन इस्रायल लोकांक तांबड्या दर्यातले भायर व्हेलीं आनी ती सुरा आरण्याच्या वाटेन गेलीं 3 दीस तांणी आरण्यांत पैण केलें पूण तांकां उदक मेळ्ळें ना पळया मोगाचें न्हू सर्वेस्पर देव तांकां तांबड्या दर्यांतल्यान उतरयल्या उपरांत सीदा बसयल्या गांवा वरच्या बदलाक सुरा म्हणल्या आरण्यांतल्यान आरण्य म्हळ्यार मरुभुमी विल्डरनेस डेजर्ट आतांचे सौदी अरेबिया आसा तसल्या डेजर्टान देवान व्हेलें आनी तें भोव व्हड आसा देखून तांकां उपरांत बसयल्या गांवा वचून 40 वर्सां लागलीं 1-2 वर्सांनी 40 वर्सां कित्याक ह्या 40 वर्सांनी देवान तांकां त्या आरण्यांतल्यान तांकां चलयलें हें आमी समजता जर तर 20 आनी 3 वळ आमी वाचता वर्स 23 ती मारा म्हणले कडेन आयलीं पूण तेंचें उदक कोडू आसलें आनी तें तांच्यान पियोंक जालें ना देखूनच
त्या गांवाक मारा म्हूण आपयतली. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. पयलें उदागनांतल्या गांवाक देवान व्हेलें आनी आतां आनी एका गांवा वयलें थंयसर उदक आसा पूण कोडू उदक पिवंक जाता तें कोडू उदक. तसल्या गांवाक व्हेलें. मोगाच्यान आमी विचारयत देवान इस्रायल परज्याक आपणाचो मोग करच्या परजेक, आपणाच्या काळजाक लागीं आसल्या परजेक, आपणाच्या आस्तनी बदीक म्हणच्या परजेक तसल्या उदागनांतल्या गांवाक कित्याक गेलें आनी उपरांत कोडू उदक आसच्या गांवाक कित्याक व्हेलें. आतां पळय मोगाच्यान 20 आनी 4 वळीर आमी वाचता. आमकां हांगासर इल्ले संदेश मेळटा, इल्ली आमकां थंयसर मतूच वाडटा. वर्स 24. तेन्ना लोक मयजे विरोध शीण उलोवंक लागलो. पळया बसयल्या गांवाक वयचें म्हळ्यार आमच्या जिवितांत सर्गाक वचून आमी पावचें, शासनाच्या जिविताक वचून पावचें. म्हळ्यार थंय वचून पावचें जाल्यार आमचें संपूर्ण तरान परिवर्तन जायचें. We must be transformed in our unconscious mind and subconscious mind. We must open up the treasures of our unconscious mind and subconscious mind. कश्टाच्या वेळार कितें जाता आमचे सबकॉन्शियस मायंड आनी अनकॉन्शियस मायंड मोगाचें न्हू तें परगटणेक येता, तें उगडापें जाता. जे कितें आमच्या काळजांत गुंडायंत कसलीं बोगणां आसात पळय तीं केदाळां उगडापें जातात. तुका विशेश राग आयिल्ल्या वेळार, विशेष बेजाराय जाल्ल्या वेळार, विशेष एक विरोधपण तुज्या जिवितांत आयिल्ल्या वेळार, दुस्मान तुजे विरोध आयिल्ल्या वेळार, ह्या दुस्मानांनी तुका गाळी शिराप दिल्ल्या वेळार तुजे थंय असले गाळी शिराप दिवचे मनोभाव, ह्या झगड्याचो मनोभाव, ह्या रागाचो मनोभाव, ह्या निराशपणाचो मनोभाव, ह्या देदेसपरपणाचो मनोभाव तो वयर येता. आतां ह्या कश्टांच्या वेळार लोक कितें करता देवा विरोध उलोवंक लागलो मात न्ही मयजे विरोध उलोवंक लागलो. कित्याक तुवें आमकां ह्या उदागनांतल्या गांवांत हाडून पावयलीं? कित्याक असल्या एका कोडू उदक आसच्या गांवांत पावयलीं? कित्याक आमकां ह्या आरण्यांत हाडून पावयलीं? हांगासर सारकें खावंक ना, जेवंक ना. थंयसर इजिप्तांत आमकां थंयसर लसूण खावंक मेळटली, पियाव खावंक मेळटलो. थंयसर आमकां बरें बकऱ्या मांस, कोंगडा मांस आनी कसलीं मांसां खावंक मेळटलीं आनी थंयसर जाय तितलें सोरो पिवंक मेळटलें, मजा मारूंक मेळटलें. असल्या गांवाक कित्याक हाडलीं? लोक शीण उलोवंक लागलो. मोगाचें न्हू आमच्या जिवितांत कित्याक कश्ट येता? कित्याक कश्ट येतात? आमी देवाचीं भुरगीं जाल्यार, देवाक आमी लागीं सरल्यार, आमी क्रिस्त चिंस जाल्यार आमकां कित्याक कश्ट येतात? साम पेद्रू आमकां बरें करून विवर्शिता. साम पेद्रूचें पयलें पत्र 1 6 आनी 7 वड. 1 Peter chapter 1 verse 6 and 7. हाचे खातीर तुमी संतोश पावा. आतां थोड्या काळाक थारावळ कश्ट तुमकां सोसूंक मेळ्ळ्यार कितें जालें? फुटाक घालन व्हरोन पळयल्ल्या नश्वर भांगारा बरी ताचेकी चड मोलादीक तुमचो भावार्थ जेजू क्रिस्त प्रत्यक्ष जावंक आसल्या काळार कीर्त मान आनी महिमा जोडूंक तुमकां फावो करतलो. हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड. ह्या नोव्हेंबराच्या 20 आनी 4 तारखेर आमी जेजू रायाचें फेस्त आमी संभ्रमता. जेजू रायाच्या फेस्तांत 9वें वर्स प्रारंभ जाता आमचें लितुर्जीक. म्हणजे 9वें वर्स आमचें जुबलेवाचें वर्स 2025. म्हळ्यार 25 वर्सांक एक पटीन जुबले करचो जाल्यार 81st जुबली म्हणयत आमी. 80 आनी 1 81st 81 वय जुबलेव. जेजू ह्या संवसाराक येवन आनी जेजू ह्या संवसाराक येवन आमी जुबलेव करता आसतना आमचो विशय जावन आसा, आमच्या मागण्याचो ध्यानाचो भरवशाची यात्रिकां आमी सर्गींच्या वाटेर यात्रिकां जावन आसा. व्हडा भरवशान आमी हें यात्र म्हणजे हें पैण हें आमी ट्रॅवल दीस इज या आमी करना आसा. ह्या पैणार आमकां जायते कश्ट येतलेच, पूण त्या कश्टांच्या अखेरेक मान कीर्त आनी महिमा म्हाका तुका राखोन आसा. देखून ह्या संवसारांत आसतना स्वामी जेजू मोगाच्यान कश्टांतल्यान पाशार जालो. जायते वनवण्यो वडण्यो ताळण्यो ताणें अनुभव केल्यो. लोकांचें विरोधपण मात न्ही, देंवसरांत थाव न्ही ताका विरोधपण मेळ्ळें. जाल्यार हें सगळें ताणें सोंसलें. मोगाच्यान आमकां हर एकल्यान जिवितांत सोसूंक आसा. म्हज्या जिविता विशयान नियाळ करतना म्हाका उगडास येता. हांव ल्हान आसतना म्हाका पिट्स अटॅक आयलें, एपिलेप्सी 3 वर्सांचे प्रायर. देवा करगा ताज्या उपरांत परतून ते येवना, पूण हांव मरचार आसलो वाचलो. हांव एक 10 वर्सांचो आसतना म्हजी आवय सरली. म्हाका व्हड मेळोन 1 वर्स जालें म्हजो बापूय सरलो. आनी थोड्या वर्सां पयलें म्हजो एकलो बालगाडो भाव सरलो. 4-7 जाणां
भाऊ भयणी पैकी मालगडो भाव सरलो आतां आमी 6 जाणां मात्र उरल्या म्हजे 2 जाण भावजी सरल्यात भयणीचे घोव आनी एक म्हज्या 2 जाणां एक म्हज्या भावाच्या दुयेंसो घोव सरला आनी एका म्हज्या भयणीच्या दुयेंसो घोव सरला तरणाट्यांनी म्हज्या मुखार मरण पावलें हांवें पळयलां जायते कश्ट विरोधपण समस्या हांवें सोंसल्यात एक ह्या जावन आसतना म्हजे विरुद्ध पुलीस केस सयत जाल्या म्हाका जैलाक व्हरूंक सयत प्रयत्न केला जायते विरोधपण सयत आयलां सुवार्ता परगटेचे विरोधपण हांवें अनुभव केला हे सगळ्यांतल्यान देवान म्हाका पाशार जायशें केलां कित्याक देव म्हाका जशें भांगार उज्याक घालन फुटाक घालन नितळ करतात गी पवित्र करतात गी देव म्हाका पवित्र करनासा नितळ करनासा मात न्ही ह्या खर कश्टांत देव म्हज्या भावार्थान म्हाका घट करता देखून हांवें ह्या कश्टाच्या वेळार देवाक परपरच्या बदलाक देवाक उलोवंक जाय लोक देवा विरोध शिण उलयलो मयजे विरोध शिण उलयलो पूण मयजे कितें करता पळया निर्गमन बूक 15:25 बोल एक्सोडस चॅप्टर 15:35 मयजेन सर्वेस्पराक उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका एक रुखाडाचो कुडको दाखयलो ताणें तो उदकांत उडयलो आनी तें उदक गोड जालें रुखाडाचे कुडके सगळ्यांनी त्याने पडोन आसात मोगाच्यान ताणें तो कुडको थंय उदकांत घाल्लो जाल्यार उदक गोड जाती आसलें गी ना बगार मयजे देवा लागीं गेलो देवा लागीं उलयलो देवान ताका ज्ञानोदया मोतीचो उजवाड दिलो खंयच्या रुखाडाचो कुडको थंयसर घालीचे मागणें कर देवाची कृपा मागता आसतना देवाची कृपा त्या रुखाडा थंय वळोन आयली आनी त्या रुखाड तें उदकांत घालतना देवाच्याच कृपेन देवाच्याच सक्तेन तें उदक नितळ जालें सबार जाणां म्हाका आपयता थोड्यांच्या घरा येवंक हांव सगळ्यांनी म्हाका वचोंक जायना थोड्या घरांनी हांव गेलां कित्याक तांकां तांच्या घरांत देंवसराचे सैतानाचे उपाद्र दोशी ते अनुभव करतात थोड्या तरांचे वशीकरण अनुभव करतात थोड्यांच्या घरांत जाग्यांत काळोख आसता त्या जाग्यार खरें बेडें केल्यार बेडें जायना थोड्या जाग्यार कसलें बिजनेस केल्यार बिजनेस जायना आनी थोड्या जाग्यार तांची उदरगती जायना तांच्या कुटुंबांत शांती समाधान आसना तसल्या जाग्यार आमी वचून मागणी करचें म्हळ्यार दिंबीर पडून हात वयर कर दैवीक असो तेर्स करचो विविध तरांची मागणी कर देवाच्या हाजीरपणा खातीर आमी उलो मागता आसतना त्या कुटुंबाच्या सांद्यांत देवाचें हाजीरपण येता युकरिस्टीक प्रेझन्स ऑफ गॉड कम्युनियन विथ गॉड थँक्स गिवींग टू गॉड आनी गेटींग इन्स्पिरेशन टू गिव अ लायफ फॉर द फॅमिली सगळ्या कुटुंबा खातीर आपणाक समर्पण दिवचें तें प्रेरण ती कृपा थंयसर मेळटा आसतना देवाचें हाजीरपण येता आसतना त्या जाग्यार उजवाड येता आसतना देंवसराच्या शेतानाच्या बंदड्यांतलें तें कुटुंब सुटका चडटा त्या कुटुंबांत शांती समाधान आनी माया मोग एकवट येता त्या गाद्यांनी त्या एस्टेटांत बरें बेळें जाता त्या जाग्यार बरो वेपार वैभट जाता बरें गिरायक येतात आनी आमी थंयसर शेणावचें बेंजार केल्लें तें मीठ जावंक पुरो आनी बेंजार केल्लें तें आगमेन जावंक पुरो ह्या त्या जाग्यार बेंजार केल्लो तो धुंबाचो धुवर आमी घालचो जावंक पुरो ह्या त्या जाग्यार क्रुसिफिक्स काणयोन आमी सगळ्या जाग्यार हुकूम घालची देंवसराचे सैतानाची वायटाची खोटेपणाची सगळं जेजू क्रिस्ताच्या बळवंत सक्तेवंत नांवान भायर सरोन दी म्हणून त्या वरवीं त्या जाग्यार देवाचीं आशिर्वादां देंवन येतात तस जाल्यार कुटुंबां देवाचीं आशिर्वादां देंवन येतात आतां मयशेन देवाक उलो मारलो देखून देवान सांगिल्ल्या बरी तो रुखाडाचो कुडको व्हरून उदकांत घाल्लेंच खूड उदक आसलें गोड उदक जालें केदो व्हडलें अजाप विजमीत म्हाका न्हू आमी देवाक उलो मारल्या वेळार देव आमच्या जिवितांत वर्ती अजापां विजमितां तो करता मात सर्वेस्पर देव त्या इस्रायल परजे लागीं उलोवन तो म्हणटा 15:20 आनी 6 एक्सोडस चॅप्टर 15:26 कित्याक हांव तुमकां गूण करचो देव जावन आसा हांव तुमकां बरी करचो देव जावन आसा आय एम जहोवा रफिका जहोवा राफा म्हळ्यार हांव गूण करचो देव जावन आसा देव आमचो गूण करचो सर्वेस्पर आमकां बरी करचो देव जावन आसा तर मोगाच्या न्हू एक घडीभर आमी दोळे धांपया समियाचें दर्शन आमी घेवया समियाक आमच्या जिवितांत आमी स्वागत करया समियाक आमच्या जिवितांत आमी वयर स्वागत करया जशें जाकेवान समिया जेजूक आपणाच्या घरा स्वागत केलो मात न्ही समिया सांगता तो जेवणाक बसलो आनी जेवणार बसता आसतना येवक्रिस्तीक एकवट ताणें समिया थंय ताणें अनुभव केलो आनी उपरांत ताणें तक्षण ताजे थंय आसले वय आस्त बदिकांत अर्द वांटो दुर्बळ्यांक दिवंक म्हळ्यार त्याग सॅक्रिफीस करूंक ताणें दृढ निर्धार घेतलो आनी कोणायक अन्याय केला जाल्यार 4 वांटांनी ताणें पाटी फारीक करूंक ताणें निर्धार घेतलो म्हणजे आनी केदींच अन्याय करूं नजो कोणायकी दुखो नजो कोणायकी दुख आयलां जाल्यार तांचे कडेन बक्षणां मागसय राजी जायचय असलो ताणें एक दृढ निर्धार घेतलो खरेपणी येवक्रिस्टीक कम्युनियन
जाकेवान समयान जेजू तें अनुभव केलें वय समयान जेजू तसलोच अनुभव आमकां हरी एकल्यांक देवया वाणी लायव ह्या मागण्यांत वांटेले जावच्या हे मागणें विक्षण करच्या पळोवन आसच्या सर्गेच्या बापाच्या भुरग्यांचेर आशिर्वाद घाल समया जेजू आमच्या गरजांनी तूं पाव पिडेस्तांची पिडा गूण कर कश्टतल्यांचे कश्ट हळू कर कामनांतल्यांक बरें काम मेळाशें कर वर्त्या समस्यांक वळख जाल्ल्यांक तूं परिहार दी बरवसो सांडलेल्यांक बरवसो दी समया सबार जण जीव घात करूंक आशेतात जिवीतच नाका म्हणून ती निराश जाल्यांत काजरी जिवीत नाका म्हणून काजरी जिवितांत जावन धांवोंक पळोवन आसात ह्या वेगळासाराच्या वाटेर आसात ह्या बिझनेस करून सुरू केले अर्ध्या रस बिझनेस सोडूंक पळयतात ह्या अर्ध्या रस्तांचे बेळें जियेनासतना बेळें करनासतना वय धांवन वचोंक पळयतात ह्या कुटुंबा जिवितांत रावोंक आशेनासतना आवय बापायन भाव भयणीतान धांवोंक आशेतात वय समया जेजू आमी तुजे थंय रावन तुका उलो मान तुज्या कृपेन आमच्या जिवितांत वर्ती अजापां विजमितांनी आसरे अनुभव करशें कर आनी तुज्या नांवान आमकां सोडवण मेळशें कर आमच्या पातकाचे बक्षणे आमकां दी आमच्या पुर्वजांतान आयिल्ल्या शिरापांतलें आमच्या आवय बापायच्या आमच्या भाव भयणीच्या पातकाच्या शिक्षणांतलें आमकां सदांच निवार आनी आमचें जिवीत तुज्या आशिर्वादाच्या उजवाडान परजळीत कर हे आमी मागता समया जेजू तुज्या भोव पवित्र आनी सत्यवंत नांवान आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवें आसो तुमचे सवें आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालू आमेन.